पयर दवरला हांवें राती. पूण आतां कालच्यान हांव आतां पळयता खंय सोडपाचो म्हणून. म्हाका आतां अजून कांयच हे खंय सोडपाचो म्हणून ते थंय पयलीं हांव सात्र्यान व्हरोन सोडटालो, पूण आतां ते सात्र्यानूय थंय तेंच्यांनी गेट घातल्या आनी थंय आतां ते सोडपाक दिना, म्हणल्यार वचपाकूच दी ट्रेसपासिंगूच ना. सो आतां म्हाका कळना, आतां हे जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या ती आतां ही जनावरां खंय वयतली तें म्हाका खबर ना. मातशें हेंचे कितें चिंतपा जाय आमी, कित्याक ही जनावरां इम्पोर्टंट आहा आमच्या नेचराक, कित्याक ही ना जाल्यार उंदीर चड जातले, उंदीर चड जाल्यार मागीर कसले कसले रोग येतले, प्लेग येतलो, हे ते सगळे खूब रोग येतले. म्हाज्या हिसपान ताका लागून हे मातशें हेंकां सांबाळपाची गरज आहा आमकां. आतां ते रील येता, हे येता, कितें कितें येता. म्हाज्या हिसपान भुरग्यांक भुरग्यांक ते आमकां नॉलेज दिवपा जाय की ते डिस्कवरी पळया जावं नॅशनल जॉग्रफी, तेजेर पळयल्यारूच म्हाका तरी हांव पळोवन पळोवनूच शिकला खंयचो विशारी आनी खंयचो नॉन वेनमस सोरोप, तो पळोवन पळोवनूच कळटा. सो तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.